म्हाका कॅप्टन विरेटो फेर्नांडीस मेंबर ऑफ पार्लमेंट हाणें नॉमिनेट केल्लो आसा। पयली सुवातेर सायबीण मांयक वेलंकनी सायबीण मांयक देव बरें करूं म्हणटा तिचे मजतीन आनी तिच्या आशिर्वादान जे आमी प्रॉमीस केल्लें की सदांच ही ट्रेन शेड्यूल लेट जाताली। आमी प्रॉमीस केल्लें कितें गेल्या 1 म्हयन्या फाटीं हांवें DRUCC ह्या मिटिंगेक रिक्वेस्ट केल्लें 1 म्हयन्या पयलीं आमकां हे ट्रेनीचो नोटिफिकेशन धाडून दिवचो म्हणून, आनी त्या प्रमाणे हांव परस्यू करपाक 22 तारखेर हांव डिविजनल रेल्वे ऑफिसान हुबली पर्सनली भेट घेतली। हांवें बाब संतोष हेगडे हो सिनियर डिविजनल कमर्शियल मॅनेजर आनी तेणें ताबडतोब म्हाज्या फुड्यान हेड ऑफिसाक तेंच्या हुबली आनी एक हेड ऑफिसां थंय जनरल मॅनेजराच्या ऑफिसान फोन केलो, जो चीफ ट्रान्सपोर्ट मॅनेजर आहा ताका फोन केलो आनी तेणें सांगलें आमकां आजुनी वेलंकनीसून ऑर्डर येवंक ना आनी ती येताच, म्हणजे थंयचो कितें आहा आतां लोकांक थोड्यांक खबर ना, ती ऑर्डर येताच आपूण ऑर्डर इश्यू काडटलो। आनी खरेंच जालें कितें सायबीण बायचें इंटरव्हेन्शन नासतना कांय जायना आनी ह्या ट्रेनीक पासून जायतो लोक मागतालो ट्रेन ही येतलीच हे शुअर आहलें, पूण 1 म्हयन्या पयलीं केन्नाच येवंक ना। ते 8 दिसां मदें 10 दिसां मदें अशी येताली आनी लोकांक पॅनीक जातालें। आतां सांगपाचें म्हणल्यार कितें, आतां टायमींग जो आसा पळय, आतां आमकां 2 डिविजनां लागता, एक त्रिचुनापल्ली डिविजन आनी एक सावथ वेस्ट रेल्वे हें डिविजन। आतां सावथ वेस्ट हें वास्कोचें, आमकां वास्को केन्नाय ट्रेन टिकेट टायमींग घालपाक जाता, पूण प्रॉब्लम कितें जाता वेलंकनी आमकां प्लॅटफॉर्म मेळपाक जाय, कित्याक हिंगासून ट्रेन वयता ती वेलंकनी भितर सरपाक जाय, ना जाल्यार आमकां ती ट्रेन हूंय तांजावूर खंय दवरतले ट्रेन 4 वरां 5 वरां दवरतले, तशें जावपाक जायना। थिंगाचें लेटर येयल्लें काल आनी तेंच्यांनी आज ही ऑर्डर इश्यू केल्ली आसा। सो परस्यू हांवें केल्लें म्हणून ही ट्रेन फास्ट ऑर्डर जाल्ली आहा, लेटर दिलें म्हणून जायना, हेका पर्स्युएन्स जाय पडटा। आतां सांगपाचें म्हणल्यार 3 दीस वास्कोसून वचपाचें आनी 3 दीस वेलंकनीसून वचपाचें। ह्यो ट्रेन्यो स्टार्ट जातली 27 वास्कोसून 1 तारखेर सप्टेंबराच्या आनी 6 तारखेर सप्टेंबराच्या। तेच परी वेलंकनीसून 29 ऑगस्ट 3 सप्टेंबर आनी 8 सप्टेंबर येवपाची। आतां हांव सगळ्या लोकांक अपील करता की फाल्यां सकाळीं 8 वरांचेरसून ह्या ट्रेनीचें बुकींग स्टार्ट जातलें। लोकांनी पॅनीक जावचें न्हू, फाल्यां आपआपणें, कित्याक मागीर म्हाका फोन करप ना। प्लीज म्हाका ह्या दिसांनी जायत्या जाणांनी फोन केलो, म्हाका इतले टिकेट कर, म्हाका कडेन कांयच ना। आपआपणें हांवें सुद्दां टिकेट बूक केलें वेलंकनीक, हांवूय वेलंकनी गेली 12 वर्सां जाली, हांवें टिकेट काडली ऑलरेडी म्हगेली, पूण हांव वाया ब्रेक जर्नी वयता। आतां जालां कितें, भायरसून लोक येता, आपल्या फॅमिलीक घेता, आपल्या भुरग्यांक घेता आनी डायरेक्ट ट्रेनीक वयता, कित्याक तें जायें पडटा। ब्रेक जर्नी थोड्यां कडेन जायना आनी ताका लागून लोक डायरेक्ट ट्रेनीन वयता। आतां सांगपाचें म्हणल्यार हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा कॅप्टन विरेटो फेर्नांडीस जो मेंबर ऑफ पार्लमेंट आहा हेजे मजतीन आनी तेज्या मार्गदर्शना खाला, कित्याक तेणें म्हाका तें हुबली धाडलो म्हणून आज ही ऑर्डर येयली। दुसरें चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा संतोष हेगडे हो जावन आसा सिनियर डिविजनल कमर्शियल मॅनेजर, हाणें ताबडतोब पावलां उबारलीं, कित्याक म्हाजी रिक्वेस्ट हांवें ताका सांगलें, सर म्हणून सांगलें, यू हॅव एक्सेप्टेड माय रिक्वेस्ट दॅट दीस नोटिफिकेशन शूड कम 1 मंथ इन एडवान्स। सो 1 म्हयन्या पयलीं एडवान्स येयल्लें आसा। दुसरें हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा डिविजनल रेल्वे मॅनेजर ही जाण आसा मीना मिसेस मीना हिणें खूब तोकस घेतलो ह्या हेंच्यांनी करून, आनी तितून व्हडलें इंटरव्हेन्शन म्हणल्यार वेलंकनी सायबीण मांयचें। दुसरें हांवें आतां 22 तारखेर एक लेटर दिल्लेलें आहा, जी ट्रेन सोमारा दीस वयता ती 1 दीस थिंगा दवरपाक, तेजेरूय प्रोसेस स्टार्ट जातलो। आनी म्हाका दिसता 1 ते 2 म्हयने मदें, कित्याक ताका लांब प्रोसेस आसता, डिफरंट डिविजन, आनी ते लोकांचें फुलफील जातलें। हांव लोकां कडेन मागतां की लोकांनी मागचें म्हणून, कित्याक ही जी आमची मांडे ट्रेन वयता ती सदांच लेट जाता आनी त्या कारणाक लागून थिंगा आमकां कांयच करपाक मेळना। लोकांचो डिमांड आहा आनी एक ट्रेन घालची म्हणून, सबसिक्वंटली तेंय हांव घेतलो।